गजेश बाब, घुमट सादोवपाची जी कला आसा ती तुम्ही तुमच्या बाबांकडल्यान आत्मसात केला अशें तुम्ही म्हणटा, जाल्यार कितली वर्सां जाली तुमच्या ह्या परंपरेक? आम्ही ल्हान आसतनाच्यान बाबा जे घुमट सादयताले ते आमी पळयताले आनी तेच कला आतां हांव मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे सादारण गेली 20 वर्सां हांव हे घुमट बांदपाचें काम करता. फाटले 20 वर्सांच्यान तुम्ही हे काम करता. पयलीं तुमचे बाबा करताले, तर आयज ही जी कला तुम्ही आत्मसात केल्या आणि घुमटां बी तुम्ही सादयता, तर त्याचे बद्दल तुमकां कशें दिसता? अशें सांगपाक म्हळ्यार घुमट बांदपाक बीन चड कोण वचना, कारण ताका मेहनत खूप आसता. आनी पयलीं आमचे जाणटे पयलीं बांदताले, त्या जाणटेले आमचे आतां म्हणजे पयलींची पिढी आशिल्ली बांदपी, ते आतां कोण आमचे आतां युवा पिढी सुद्दां चड कोण मेहनत करपाक पळयना. सो हांव म्हाजे पर्यंत जाता तितकें हांव ही परंपरा सांबाळपाचो पुरेपूर प्रयत्न करता. ओके. तुमचे कडेन लोक बी बांदपाक हाडून दिता, हे सादोवपाक दिता? आतां तरी भरपूर जाणांनी हाडून दिल्ले आसा आनी ऑलरेडी बांदून सुद्दां खूब जाणांनी दिल्ले आसा. सादारण म्हाका चवथ म्हणल्यार जवळ जवळ 400 ते 500 हांव घुमटां बांदता. ओके. एक घुमट सादोवपाक कितलो वेळ लागता सादारण? एक घुमट बांदपाक सादारण एक 10 ते 12 मिनटां वयता. ओके. आणि कितें प्रोसेस हे सादोवपाचो? प्रोसेस असं काय ना, ते जे बोकड्याचे जे कात आसा ते पयलीं फुगोवंक घालचे पडटात आनी फुगोवंक घातले उपरांत मागीर तुमी सादोवपाक घेता. ओके. सो आतां तुमी हे जे घुमट सादयता ते रेडी जायत आयिल्ले आसा न्ही? हय. सो मागीर हे आतां सुकत बी घालचे पडटा तशें कितें? एकदां बांदले उपरांत म्हणटकीर ते रोखडें सुकना एक लावन दवरचें पडटा. त्या उपरांत मागीर तें सुकोवन येता. कितले दीस लागता हेका सुकपाक? सादारण 2 दीस. जर एक बरें करकरीत वत आयलें, सकाळीं तुमी सादयलें, एक बरें वतान करकरीत दवरलें सुकपाक, इवनिंग मागीर म्हणून तुमचें घुमट रेडी जाता. ओके. पळयता की घुमट म्हाजे बांदून तयार जाल्ले आसा. सो हे घुमट रेडी जालें. जितले तुम्ही उडटा तितले ते बरें वचना. थोडे लोक कितें करतात की बेश्टे उदकान बुडोवन काडटात आनी बेश्टे ओडटा, पण ते मागीर वाजना. तुम्ही जितले ओडटा तितले घुमट बरें वचता. थोड्या लोकांचो असो समज आसता की ना, ते बोकडेचे कातीचे आसा ते काय वाजना, तांचो काय आवाज येना, पण असं काय नासता. तुम्ही जितले ओडटा तेजेर डिपेंड आसता. नमस्कार. आयज आमी आसा बोरये हांगासर आणि आमच्या वांगडा आसा गजेश गोपाळ नायक. आमी तांचे कडल्यान तांच्या धंद्या बद्दल आणि कले बद्दल जाणून घेवया. नमस्कार गजेश बाब. तर तुम्ही जी वाद्यां विकता, चवथ लागीं येयल्ली आसा आनी त्या निमतान तुम्ही हे जे घुमट समेळ जे वेगवेगळी वाद्यां जी विकता ताचे बद्दल आमकां थोडीशी म्हायती दिवची तुम्ही. सगळ्यांत खूब खबर आसा की आतां चवथ कांय दिसांचे येवन पाविल्ली आसा आनी चवथ आयली म्हणटकीर एक मनान एक वेगळीच उमेद आसता.
आणि ती चवथीक आमी जी वाद्याची बापे आमी वाजयता, घुमट म्हणा, शामेळ म्हणा, कासाळे म्हणा, हे सगळे वाद्य हांव म्हणजे विकपाक जे वार्षिक हांव करता त्या उनो बी हांवें विकपाक दवरिल्ले आसा. आणि श्रद्धा म्युझिकल हाऊस ह्या नावान हांवें बोरी ह्या गांवांत म्हणजे भारत पेट्रोलियम कोकाकोलाचो पेट्रोल पंप आसा हाचे ऑपोजिट एक ल्हानशें शॉप हांवें ओपन केल्लें आसा आनी थंय सगळे विक्री खातीर उपलब्ध आसा. घुमट जे वाद्य आसा आमचे गोंयचे पारंपारीक अशें वाद्य, हे घुमट वाद्य प्रत्येक डिफरंट सायझीन अवेलेबल आसा, जशें की ल्हान, मातशें मिडियम, व्हडलें अशें तरेतरे सायझीन अवेलेबल आसा. तशेंच शामेळ सुद्धा ल्हान, मिडियम, व्हडली सायझीन सुद्धा अवेलेबल आसा. आणि कितें आसा? घुमट, समेळ आणि घुमट, समेळ, कासाळी आसा. ओके. आणि कळश्यो बिळश्यो अशें आसा? आसा, सगळें आसा. प्रत्येक तरेचे सगळे सायझीन उपलब्ध आसा. बरें. आमकां दर सांगपाक शकता तुमी ह्या वाद्यांची? घुमटाची जी दर आसा ती 500 रुपया मेरेन धरून ते 1,500 पर्यंत सुद्धा अवेलेबल आसा. आणि शामेळी? शामेळाचे ते 1200 रुपया धरून ते लास्ट 9,000 मेरेन सुद्धा आसा. ओके. बरें. आणि तुमी हे जे घुमटाक जे चामडे बी वापरता ते कसले चामडे? हे ते पयल्याक कशें आशिल्लें की पयलीं आमी धारेचे तांबडे यूज करताले, पूण आतां ते बॅन आयिल्ल्या कारणान आमी आतां बोकडेचे तांबडे वापरतात. ओके. सो ही जी आसा घुमटाची दिसता तुजे फाटल्या सायडीक बी ती सगळी बोकडेच्या चामडेची. ओके. आणि हे सगळे जे घुमटा सादोवपाचे जे काम आसा ते तुमी कशें कितें तुमी करता काय कोणा कडल्यान करून घेता? ना, हांव स्वता करता. पयलीं म्हाजे बाबा करताले, म्हणजे आमचे स्वर्गीय गोपाळ शिवाले. आनी ते बाबा जेन्ना घुमट ते सादिताले, सो ते कशें सादिताले ते ल्हान आसतना आमी पळयत आयल्ले आसा. सो ते बाबाचे जे हात आशिल्ले ते हात कशें चलताले ते सदां आमी दोळ्यान म्हाजे पयले आसा. आनी तेच आतां बाबाचे जे कितें वास जो कितें आसा तो हांव मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता. गजेश, गोंयच्या संगीत क्षेत्रांतले तुमी एक नामनेचे कलाकार जावन आसा. फाटली 20 वर्सां जाली तुमी तुमच्या घराण्याची परंपरा त्याच बरोबर तुमची कला जी आसा ती राखून दवरल्या. आणि वो धंदो जो तुमी सांबाळटा करता ताचे फाटल्यान तुमची मेहनत ही नक्कीच आसा. तर आमच्या गोंयच्या समाजा खातीर आणि युवा पिळगे खातीर तुमी कितें संदेश दिवपाक सोदता? हांव इतलें सांगपाक सोदता की ही जी कला आसा ती आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आमच्या जाणटेल्यांनी जी कला जी आमकां घडोवन दिल्ली आसा ती आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी त्या खातीर हांव इतलें सांगपाक सोदता की आजच्या पालकांनी आपल्या भुरग्यांक समेळ वादन, घुमट वादन ही कला शिकोवपा खातीर तांकां प्रोत्साहन दिवचें, जेणे करून ही कला सांबाळपाक आमकां पुरेपूर एक वाव मेळटलो. आनी मेन सांगपाचें म्हळ्यार आमी पळयता की सगळे सरकारी नोकरेच्या फाटल्यान धांवता. जर आपल्या आंगान कसली कला आसा ती कला जर आमकां फुलोवपाक जाय त्या खातीर कसलीच लज न बाळगता बरे तरेन प्रत्येक कार्याक, प्रत्येक कृतीक खूप महत्व आसता. जर आपण करता त्या कामाक जर आपण एक जिद्द दवरली, चिकाटी दवरली तर आमकां तितून यश नक्कीच मेळटलें, यात मात्तूय दुबाव ना. बोरी फोंडा हांगा गजेश गोपाळ नाईक ह्यांच्यानी श्रद्धा म्युझिकल हाऊस ह्या नावान गोंयच्या पारंपारीक वाद्याची जी कला आसा ती जपोवन दवरलेली आसा. तांच्या फुडल्या वाटचालीक तांकां खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.